फसवणूक केल्याची जी केस आपणाचेर घातल्या तातून काय तथ्य ना. आपणाक जिल्हो पंचायतीक मेळ्ळे जायत हे कोणाच्यान तरी पळोवन नजो जाले म्हूण आपणाचेर हे आरोप आणि केसी घालपाचे काम सुरू जाला असे डॉक्टर केतन भाटीकार हाणी म्हणा. मोगोची फोंडेची आपणाक तिकेट दिवपाचे जाहीर जाला आणि कोणाच्या तरी पोटान दुखला हाका लागून आपणाचेर आनीक स केसी घालपाचे सत्र चालू जातले असे ताणी मुखार म्हणा. आपणी तांकां केली एक मेसेज ताणी दाखोवची. एक वेळ आता आपणाक अटक सुद्दां जावं येत मात अटके उपरांत हांव आनीकय व्हड प्रमाणान लोककार्य करतलो अशें ते मुखार उलयले. म्हज्या कार्यकर्त्यांनी म्हजेर विश्वास दवरचो आनी अटक जाली जाल्यार अटके उपरांत फोंडेच्या घराघरांनी वचून तांकां म्हायती दितलो मात म्हजो पांय फाटीं घेवचो ना अशें केतन भाटीकार हांणी मुखार सांगले. कार्यकर्त्यांक आनी फोंडेकारांनी मेसेज, प्लीज डोंट प्रूव मी गिल्टी टील द कोर्ट प्रूव मी गिल्टी बिकॉज आय एम नॉट रॉंग. म्हाजेर कंटिन्युअसली बदनामीचो खेळ चालू आसा. आज पर्यंत सेंटराक बीजेपी, स्टेटीन बीजेपी, तांचो आमदारी अर्दो काँग्रेस आनी बीजेपी, पण केतन भाटीकारा कडेन 600 square meters वयर डोंगर आसा म्हणून प्रूव करूंक शकले ना. आनी त्याच प्रमाणे हांव ओपन सांगता, म्हाका ट्रान्झॅक्शन जाला 18-20 lakh जाला ट्रान्झॅक्शन. आनी म्हजो प्लॉट जो वासुदेव प्रभूचो प्लॉट आसा तो प्लॉट आमी ऑफिशियल जेन्ना आमचे पयशे येतले तेन्ना सेटलीट करतले. आनी त्या मनशाक हांव ऑफिशियल चॅलेंज दिता की ताणें एक सिंगल मेसेज दाखोवची की केतन भाटीकारान ताज्या कडल्यान सामान घेतलें, ताजे पयशे आमी दिवना म्हणून. ताणें म्हाका केन्ना मेसेज विचारली म्हणून, पयशे विचारले म्हणून. फटींगपणां करून नांवाची बदनामी म्हाजी चालू आसा आनी वायट दिसता की कंप्लेन पुलीस स्टेशनार जाता. म्हाका कळटा सेकेंड टायम सोशल मिडियाचेर, फेसबुकार कळटा, वॉट्सॅपार कळटा की भाटीकार चोर म्हणून. पण ह्यो गजाली म्हाका पुलीस कित्याक आपोवन सांगना? सोशल मिडियातून आमकां कित्याक कळटा? कित्याक ही एनसी सुद्दां रजिस्टर जाल्ली ना केस, पण स्टॅम्प मारून अख्ख्या गोंयभर आनी इंडियेभर ही मेसेज गेल्ली आहा. कित्याक? पण दिपक ढवळीकरान केतन भाटीकाराक कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो म्हणून वायट दिसले. आनी आयज आनी एक मेसेज आयल्या की फाल्यां की परवा सकाळी आनी एक कितें म्हजी केस रजिस्टर जावपाची आहा. अश्यो स केसीस कळटा येतात रेडी करतात. हांव म्हणटा स न्ही, सशे करात. जशें दिगंबर कामतान म्हणिल्ले की थंय दाम बाबा आसा, हांव हांगा सांगूं सोदतां म्हाजो जरेश्वर आनी खटंगळाचो म्हाज्या फाटल्यान घट्ट उबो आहा. थंय आमीनच्या बाबा म्हाज्या फाटल्यान घट्ट उबो आहा. आनी ज्या दिसाक म्हाका हे भितर घालतले आनी ज्या दिसाक हांव भायर सरतलो त्या दिसाक फोंडेकार दाखोवन दितले केतन भाटीकार कितें तो. जितले म्हाका सोपोवपाचो प्रयत्न करतलो हांव तितलोच वयर सरतलो. हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगता, इमोशनल जावं नाका, भिवूं नाका. फुडें आमकां भरपूर काम करपाक जाय आनी अशें लोकांनी आमच्या बद्दल नांव घाण केलें म्हणून आमकां आबूज जावपाची गरज ना. हाज्या पयलीं नांव घाण केल्लें, हाज्याय नंतर नांव घाण करतले. आमचे मनीस आमचे सदांच प्रेम करतले, सदांच विश्वास दवरतले. आनी जसो 3600 crore स्कॅम जाल्लो म्हणिल्लो आनी जो आयज स्कॅम ना म्हणटा, तशेंच एक दीस ते म्हणटले की केतन भाटीकार हातूंत इनवॉल्व नाशिल्लो, दोतोर आपल्याक पॉलिटिकल प्रेशर आशिल्लो तें नांव घाण करपाक म्हणून. आनी स केसीस म्हाजेर येवपाच्यो आसा, हांव सांगलां ताजेरूय भिवपाची गरज ना. आमी चलते रो, आमी काम करत रावया आनी आमी फुडें फोंड्या बरें करुया. इतलेंच सांगता सगळ्यांक, ज्यांच्या कोणाक मनान कितें दुबाव आसा तेणें म्हाका फोन करचो. आनी फुडले 4-5 days जर म्हाजो फोन खंय लागलो ना त्या म्हाका भितर घातलो जाल्यारूय भिवचो न्ही. ज्या दिसा भायर सरतलो केतन भाटीकार फोंड्याच्या घरान घरान वचून एक्सप्लेन करतलो तरीला. ज्या दिसाक म्हाका हे भितर घालतले आनी म्हाजी अब्रू बदनामी करतले, हांव डिफामेशन फायल करचो ना. पण हांवें ठरयलां पांयान चप्पल घालनासतना जरेश्वराक नाल्ल दवरपी आनी अख्ख्या फोंड्याक कवर करतलो म्हाजें काम केल्लें बूक घेवन आनी म्हाजी कशी बदनामी करता ती पळोवन. आनी एक याद धरा, जेन्ना केतन भाटीकार चलतलो ताज्या बरोबर 1.5 to 2 thousand भुरगेय चलतले, महिलाय आसतली आनी सगळे आसतले. सो ही ओपन चॅलेंज म्हाजी. म्हाका घाला, म्हाका मारा, म्हाजेर जायती बदनामी करा. जितल्या म्हणसर म्हाजे कंप्लीट पयशे शैलेश शिरपुडकार दिवचो ना तितल्या म्हणसर हांव कसलोच कॉम्प्रोमायजा घेवचो ना. ही पयली गजाल. आनी लिगली उलयता, हांव आयजूय सांगता ताजी लिगली. म्हाका मदीं 10, 18, 24 अशे 20 कितें लाख म्हाजे अकाउंटाचेर घेतला हांवें. केतन भाटीकार फटींग आशिल्लो जाल्यार ताजेर घेवचो नाशिल्लो आनी म्हाका सांगना आसतना म्हजेर कंप्लेन दिल्या आनी ती मेसेज फॉरवर्ड केल्या. कितले पयशे दिवपाचे? कितले पयशे? अराउंड 30 lakh rupees दिवपा आसते. म्हाजे लॉकडावन हांवें सांबाळिल्लें, म्हाजी एक 17 lakh rupees सुमार बँकेंतल्यान एंट्री आसा. प्लस तेणी म्हाका वॉट्सॅपार हें केल्लें की आपल्याक सामान दिवचें. वॉट्सॅपार म्हाजे कडेन मेसेजी आसा तेणी कितें कितें केल्लें पळय न्ही, सामान कोणाकोणाक पार्सल करून दिल्ली, ती सगळीं हांवें लॉकडावना वेळार हें करून दिल्ली. ती त्या वेळार कितें जाल्लें, त्या वेळार आमकां दुकान ओपन करूंक मेळना केलें. तेन्ना पुलीस सुद्दां खबर, पुलीस फुडल्यान कॉन्स्टेबल आसता, हें आसतालें, बंदोबस्त आसतालो.
तेन्ना तेणें फुड्यान भितर रावन तेन्ना दुकान सेटर हाफ बंद करून आमी तेका पॅकिंग करून दिल्ली सामान. आनी ते वेळार तेणी एक बरें हें करून आमचें नांव घेवन हें केल्लें, सप्लाय केल्लें सगळें वॉट्सएप हें करून की म्हाजे कडल्यान सामान गेलां बी म्हणून. पूण मागीर तें सगळें हें बदल्लें, तेंकां कितें जालें ते पयशे जशे हातीन पडले ते म्हणटाले तूं कांय दिलें ना आनी सगळें तूं कितें सांग तितलें अत्यंत फटींग गजाल. म्हाजी एकूच मागणी आसा की म्हाजे म्हाका पयशे मेळचे. आमी त्या काम कश्टाचे करून जोडलेले आसा ते सगळें हांव तुमकां जाय जाल्यार मागीर दाखयता. आतां तुमी कंप्लेन कितें म्हणून केल्या? आतां हांवें कंप्लेन केल्या की हांवें ते हेचे प्लॉटा खातीर पयशे दिल्या पळय न्ही, हय कंप्लेन केल्या की हांवें कोविडा वेळार थोडें कितें सामान दिल्लें, तें सामान दिल्लें पळय न्ही एक 5-6 लाखाचें सामान जालें. म्हणजे तेणी कितें केलें, थोडे बल्क क्वॉन्टिटीन तांदळाची पोती बी येल्ली आनी थोडी पार्सलां 100 पार्सलां बी केल्ली अशी सगळीं ही ती करून एक एकट्या पार्सल करून दिल्ली. कोण येतालो व्हरपाक? आनी प्लॉटा खातीर कॅश कितले दिला तुमी तेका? प्लॉटा खातीर हांवें तेका टोटल म्हाजें बँक ट्रान्झॅक्शन 17 लाखाचें जालां. बँक ट्रान्झॅक्शन रिमेनींग म्हागेलें पोस्टल थोडी एक हें आयली पिगमी भरतालो, ते पिगमींतल्यान म्हागेलें 2-2 लाखाचें एंट्री करून तेंगे एक थोडे पयशे पावयले. आनी उरिल्लें तें सामान म्हागेलें ग्रॉसरी सामानाचें, हें सगळें एड करून म्हागेलें 300,000 रुपये जाले. ते एक्सेप्टन्स करिना. तुका कितले तुजी डिमांड कितली? म्हाजी डिमांड इतलीच की म्हाका तेणी केन्ना पर्यंत मेळपाक जाय? म्हाका ही केसी ना, म्हाका कांय फुडें तेंचें नांव जावं म्हाका कांय हें करपाचें ना, म्हाका कोणाचेर विश्वास दवरपाक. तुमी आतां पळय सामान येलें म्हणटा पळय, हय ते व्हरपाक कोण येतालो काय म्हणून? व्हरपाक ते स्वता येयल्या, 2-3 पावटी ते स्वता येयल्या. मागीर तेणी स्वता गाडी धाडल्या. म्हाजे फुड्यान ते सगळे पुलीस कॉन्स्टेबल सगळ्यांक खबर आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.